दिवाळीच्या टायमार म्हणून न्हू, सगळ्यांत पयले दिवाळीच्या हार्दिक शुभेच्छा इन एडवान्स. आतां फाल्यां ना परवां दिवाळी येतली आनी आमी सगळे जे कोण वास्को सिटीन जे ट्रेड लायसन्स करनासतना बिजनेस करता, आमी पयलीं पासून आमी केल्लेले, पूण आतां परत आमी सुरू केला. खंयसर तरी आमकां ट्रेड लायसन्स लोक धंदे करता. इवन हांवें सांगलें कितें, जेन्ना आमी बारीक मनशाक पळयता तेन्ना आमी पयलीं व्हडल्या मनशाक पळया वा कोण लायसन्साची फी भरता काय ना म्हणून. हांवें थोडे थोडे जाग्याचेर आमी ऑफिसांनी गेले आनी पेट्रोल पंपांनी गेले. थोडे जे वास्कोचे जे व्हडले व्हडले पेट्रोल पंप आसा तेंच्यानी कोणाकच ट्रेड लायसन्स ना आनी ते आमकां कांयच भरना, कितलींच वर्सां जालीं. पूण आमी थंयसर तांकां आतां ऑलरेडी शोकोज नोटीस धाडलेली आसा 7 दिसांची. त्या 7 दिसां भितर ते तर कांय पयशे भरना जाल्यार आमी तितलो बाबा तांकां खंय तरी लॉक मारपाचें. इवन आमी जे टिलक मैदाना कडेन इतलीं शॉपां आसा ती शॉपाचें कितें घेतलेले कोणी आनी चलयता कोण दुसरोच मनीस, आमकां तेंचो एक ट्रेड लायसन्स हांगा पयशे कांय ना. इवन तांकांय आमी शोकोज नोटीस धाडलेली आसा, तेंचीय खंय जाल्यार 7 दिसां भितर तेंचीय मारतले. आनी स्ट्रिक्टली हांवें सांगलें, जो कोण धंदो करता विथआवट ट्रेड लायसन्स तेचें दुकान हांगा चलपाना, तेणी हांगा हेचेर सारकें येवन ट्रेड लायसन्स पेमेंट करपाचो आनी आपणाक कितें आतां धंदो सांगपाक. थोडे जाग्याचेर आसा धंदो एक आसा, ट्रेड लायसन्स दुसरें आसा, पूण तें आमी तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां, बाबा जें ट्रेड लायसन्स घेतलां तें कॅन्सल कर, दुसरें घे. सो तुमी सील करतले काय? सील, सील, डायरेक्ट सील. आनी आनी ताका आनी हें ना, कितें हें अशें पयलीं चलता म्हूण तें चलयता आसा, तें आतां चलपाना अशें. म्हणून आमी खंय तरी आमकां बाबा आमचे जे कामदार आसा तांकांय खंय तरी आमकां सॅलरी घालपाक जाय. आमची येणावळ खंय तरी बंद जाल्या. पयलीं तो 10-15 वर्सां पयलीं ऑक्ट्राय मेळटालो, ते ऑक्ट्राय बीन आतां हांगा चलना. पूण आमी आमच्या कुस्ताचेर आमी खंयसून तरी आमी पयशे हाडून आमी लोकांक, आमी आमच्या एम्प्लॉयांक आमी पयशे दिवपाचे म्हणून अशें ते पयशे आमकां येवपाक जाय, हे ह्या हितूनसून येवपाक जाय. पूण आमी हावस टू हावस एसेसमेंटूय सुरू केल्लें, तेचेरूय आमकां बरो फायदो जालो. आनी आतां जे धंदो करता ते सारके आपणाच्या हितून परंपरेन रावन तो सारको आमकां पयशे येता जाल्यार आमकां प्रॉब्लम कांय ना. आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलेल्या, ते 7 दिसां भितर ते कांय करना जाल्यार लोकांक पडटली. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.